आमचो भिवपाची गरज ना म्हणून जो म्हणटा सदांच, आनी लोकांक आतां तो म्हणटा तुमकां भिवपाची गरज आहा. कारण कितें, तेणें पळय म्हाजें घर काडून जळा मळा भोंवता पळय लोकांक फॉर्मां दिवन तेणें साखळे स्टेटमेंट काडलो. मागीर हांगा कालापुरा सांताक्रूज तेणें एक स्टेटमेंट काडलो की जे लोक आमी तुमकां म्हाजें घर तुमी ज्या घरान रावता तें घर आमी तुमकां दिवपाक सोदता, पण थोडे सोशल वर्कर थोडे पार्टीचे लोक हेका विरोध करतात. जेन्ना ते लोक तुमच्या दारान येतले तेन्ना तुमी तांकां विचारा आमकां घर दिता म्हणून सांगलेले आनी तुमी ताका विरोध केल्लो, तुमकां आनी आमी मतां घालपाची अशें म्हणून जाप विचारा म्हणटा. जाप तांकां तुमच्या दारान येयल्यार जाप विचारा म्हणटा. हांव तुका जाप विचारता बाबा, भिवपाची गरज ना. ताका लागून तुकाच हांव जाप विचारता. सगळ्यान पयलीं म्हाका सांग, भाटकारान आपली जमीन तुका दिवपाची, ते केशी कित्याक घालता तर? चर्चीन आपली जमीन तुका दिवपाची, तुजी खुर्ची टिकोवपाक. कोमलू दादान आपली जमीन तुका दिवपाची. तुवें हरवळ्या आनी ते वेळग्या कोमलू दादाची जागा घेवन प्लॉट करून 5-5 लाखांक विकला. तांकां लागून तुजी सगळीं नाटकां. म्हणजे कितें आसा, तूं मरे हांव म्हणटा खूब फावटी पळय कितें म्हणून की आमकां प्रत्येक आमदारांनी मिनिस्टरांनी 5-5, 6-6 हजार आपले फिक्स हे दवरल्यात. कोण? आपले वोटर्स दवरल्या म्हणून. तसले त्या वोटरांची घरां फिक्स करपाक ते खंयचे कितें कांय खबर ना. तांकां तूं आनी बोरींग घालून दितालो म्हणटालो खंय, तो बोरींग खंय आजून पडोंक ना. खंयचे लायटीक लागून तुमकां उर्जा आपूण हाडून दिता म्हणटा खंय. तुवें जायते थंय भानगडी केल्या, खबर आहा म्हाका. सगळे फोटो पावले म्हाजे कडेन. आनी भिवपाची गरज ना. त्यांच्या निमतान तूं गोंयभर अख्ख्या गोंयकारांक तूं चुनो लायता आनी लोकांक जाप विचारा म्हणटा. आनी आतां आनी एक सांगता, तुजो तो पळय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो तुमचो सुपुत्र आसा पळय, तो कोर्टान गेला पळय, ते बेश्टे नाटक म्हणून. ते नाटक करून गेला तो थंयसर. तो तुमचोच मनीस. तुका जाय आसले ते खंय तरी ही पळय ह्या आसा ती बंद पडपाक जाय. आनी बंद पडल्या उपरांत जे ओपोजिशन आहा तांकां सगळ्यांक काबार करूंक सोदता तूं. म्हणजे तूं दाखोवंक सोदता की तेंच्यांनी वचून जर कोर्टान केस घातलेली तो तुमचोच मनीस मरे. तो गेला पळय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो, तो तुजो मनीस. तेणें घातला पळय कोर्ट, तें बी एक तुजें नाटक. कित्याक तो नाटक कितें म्हणून की लोकांक जर फाल्यां ही स्कीम म्हाजें घर स्कीम बंद जर जाली जाल्यार तूं आपले हात सहज काडटा. आनी लोक कितें म्हणटलो, हेणें आमकां दिता म्हटलेलें पण ह्या दुसऱ्या पार्टीन आमकां दिवंक ना. म्हणजे तेंची सुद्दां वोट आहा पळय ते तुका पडोंक जाय आनी परत तुका खुर्ची मेळोंक जाय. बरें नाटक चल्लां तुजें. पूण तुका कितें दिसता मरे, आपूण जें कितें करता पळय न्हू कोणाक कळना म्हणून, पण म्हाका तें सगळें कळटा. आनी कशें कळटा, तो वयर बसला पळय आनी तुज्या शेजारीक आमचो देव आसा पळय रुद्रेश्वर, तो सगळें सांगता हरवळे तुवें तेंच केलां मरे. हरवळे तुवें कितें केलां तुका खबर ना, तुवें कितें केलां तें. आनी ह्या सगळ्यांक ते वोटर्सांक तुज्या ते खंयसून हाडल्या, ते गोंयकार न्हू, ते पळय खंयसून हाडल्या. तांकां सगळ्यांक मेळोंक जाय, तांकां बिंदास तांकां म्हाजें घर म्हणून तांकां दिवपाक जाय म्हणून तुजें 3 अंकी पळय आसा नाटक. सुपर्ब नाटक. आपल्या मनशाक कोर्टान धाडप आनी तें बंद करप दाखोवप. मागीर लोकांक तूं दारान वता पळय तुमकां हांवें म्हाजें घर दिता म्हटलेलें, तुमचें घर तुमच्या नांवार करता म्हटलेलें. हेच ते हेंच्यांनी विरोध केल्लो ते हे लोक ते तुमी हांकां वोट घालूं नाका. म्हणजे लोकांक तूं हें करता, चिंतपाक मजबूर करता आनी सगळे वोटींग तुका पडपाक जाय. परत आहा तशी तुजी खुर्ची तुका मेळ्ळी. तूं म्हाका एक उत्तर दे. जे लोक अशें भाशण करता पळय न्हू, तुमी जाप विचारा म्हणून, हांव जाप विचारता ताका सांग मरे बाबा. तुज्या लोकांनी हांव त्या मिनिस्टरांकूच सांगता, तुमी पळय सांगता म्हाजें घर करतले आमी म्हणून, पण हे विरोधी आहा ते बॉब मारता म्हणून. भाटकाराची खंयची परमिशन घेतला तुमी? देवळाची खंयची परमिशन घेतल्या तुमी? कोमलू दादाची खंयची परमिशन घेतल्या तुमी? दुसरें मागीर फादरांची चर्चीची जागा बी खंयसून परमिशन घेतला? तूं सकाळी आसतना सांगता की गव्हर्मेंटाची जो जागो आसा तेजेर जर घर कोणी बांदले जाल्यार आमी तें डेमोलेशन करतले. आनी दुसरें आनी एकूय नाटक आसा तुजें. कितें म्हणून, जेची घरां इल्लीगल आसा ती सगळी फायली तुका जर मेळ्ळे मागीर तूं तांकां चुट्टीचो सोरोप दाखोवन ठाप
अशें तूं मारूंक सोदता आनी तांकां तांकां तशें तशें भेश्टोवन तुजें काम परत खुर्ची म्हाजी अशें तूं करूंक सोदता. उगडास दवर तुजें मरे नाटक तारा कळ कितें आहा तें पळय तुज्या मनान आनी तूं कसो वावरता आनी लोकांक सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून. भिवपाची गरज आतां तुका आसा बाबा. तूं ही पळय नाटकां करता आनी तुज्या सवंगड्याकूय कोर्टान घातला पळय धाडून म्हणजे तूं दाखयता की तूं सत्य आनी बाकी सगळे फोटी हे परमेशन दाखय पयलीं लोकांक. आनी तुका जर इतले घर आसा त्या फॉर्माचेर NOC कित्याक हाड म्हणून बरयला तुवें? कित्याक NOC जाय रे तुका? कोमलू दादाची NOC भाटकाराची NOC कित्याक? तूं जर डायरेक्ट घरा म्हाजें घर म्हणून लोकांक जर करता जाय जाल्यार ही NOC कित्याक मागल्या तुवें? खंयच्या हेतून? म्हणजे तूं लोकांचें नाक दाबून तोंड उगडूंक सोदता? म्हणजे लोकांनी इल्लिगल घरां बांदल्या ती तुका कळपाक जाय आनी मागीर तूं तेंचें करता कल्याण म्हणून? कितें आसा मरे तुका दिसता? मांजराक कितें आसा न्हू? दूध पिताना मरे ती दोळे धांपतना करता. दूध पिताना म्हणजे तिका दिसता आपणें जर दोळे धांपले की कोण आपल्याक पळयना म्हणून, पण तिका खबर ना सगळे जग तिका पळयता कित्याक तिणी दोळे धांपल्या. तिका दिसता आपूण आपल्याक कोण पळयना. हे तिजी स्टायलीन तूं ती मांजराची स्टायल बोकल्याची स्टायल बोकलो तूं आनी ताका लागून तूं ही स्टायल करता आनी ह्या स्टायलीन तुका दिसता आपूण जिखतलो म्हणून. खुर्चीचा खेळ तुजो खुर्चीचो खेळ पळया आनी तुजें नाटक पळय आसा गोंयांक काबार केलें बाबा. तुका कितें म्हणटात खबर आहा मरे? प्रॉपर्टी पात्रांव. देव बरें करूं. सरकारची माझी घर योजना पळय आसा तेतून हे तेंचे दाखोवपाचे दात ये आनी चावपाचे दात ये. आनी दुसरी गजाल साप भी मर जाए और लाठी भी ना तुटे अशी जी म्हण आसा पळय ती सामकी करता. म्हणजे घर तांकां दुसऱ्यांच्या नांवार करपाचें ना आनी हेकाच लागून तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे ताका कोर्टान धाडला आनी आवाज काडटा कशें आनी दुसऱ्यांक सांगता कशें तुमी जे लोक विरोध करता तांकां विचारा म्हणजे ओपोजिशन आहा ते जिखून येवपाक नाका, दुसऱ्या पार्टीचे लोक आहा ते जिखून येवपाक नाका, एकाच सगळे जिखून येवपाक जाय म्हणून हे सगळे नाटक. लोक विचारतले तुमी आमकां सरकारान घराचो आमच्या नांवार करता म्हटलेले तुमी विरोध केल्लो मरे अशें म्हणून सांगूंक जाय न्हू. म्हणजे ताका चड देखावो करपाचो ना, ताका फक्त दाखोवपाची आसा आपूण सामको लोकांच्या मोगान आनी लोकूच ताका विरोध करता म्हणून. म्हणजे साप बी मर जाए और लाठी बी ना तुटे. तुका हिम्मत आसा, तूं फादरा कडेन गेलो, तूं भाटकारा कडेन गेलो, तूं देवळांकारा कडेन गेलो, खंय जमीन कोणा कडेन आसा थंय गेलो, तेंचे अशेंच नांवार करपाक तूं आ बेकार आनी ते लोकूय बेकार. लोकांक कळ्ळें तुजी ट्रीक. तूं कितें पळय न्हू ते लोकांक ट्रीक कळ्ळी.